उदकाचो प्रश्न दिसान दीस वाडत आसा. फोंड्या म्हालांतल्या शिरोडा काराय वाठारांतले लोक उदका खातीर सामके वळवळे काडटात. सरकारान सगळ्या घरांक नळाची जोडणी दिल्या, पूण नळाक उदक ना. नळांक उदक नाशिल्ल्यान झरीचें उदक पिवन लोक दीस काडटात. तशेंच जायते फावट तांकां टँकराचो आधार घेवचो पडटा. देखून सरकारान बेगोबेग उदकाचो प्रश्न सुटावो करपाची मागणी थळाव्या लोकांनी केला. पयलीं नाशिल्ली. पण दर वर्सा अशेंच जाता तुमकां उदक उदकाचो हय, हय, problem. हय, उदका मागीर हेजेर रावचें पडटा. हय, मागीर आमी हेजेर रावचें पडटा सामकें. कितलीं घरां अशीं रावचीं? हे पळय, ही सगळी आमी ही वाटेन ती हाडिल्ली पंचायत घर बी आसा पळय न्हू, ती सगळीं ह्याच हय, ती उदक येता हांगासर उदक घालपाक. दर वर्सा प्रॉब्लेम आसता. हय हय, दर वर्सा हो तसो मार्च लागलो न्ही आमकां प्रॉब्लेम चालू हो. मार्चे नंतर. हय हय हय, दीस रात अशें आतां उदक. कितले दीस जाले उदक ना तुमकां? 2 दीस हांगासर म्हणून 2-3 दीस जाले. आयतार मंगळारा रातचें येयल्लें उदक. मागीर ना? ना, मंगळारा रातचें राती म्हणून मातशें कितें अर्द्या वर कितें आयलां दिसता, पूण आमची टाकी बी बरो ना, वयर चडोना उदक. अशें म्हणून रोखडें कितें अर्द्या वरान गेलां उदक. 11 कितें आयिल्लें हांगासर. न्हू आतां हे जरी उदक उरता तशें? हय हय, जरी उदक तशें. मे नंतर सुद्दां उरता? हय हय, तशें उदक आतां मातशें कमी जाता, इतलेंच ताका प्रॉब्लम, आनी कांय जायना तशें. पावसान म्हणून चड बरें ना, पावूस जाता उदक. पुरातन कालीन झर म्हणून आसा ती. हय हय हय, ती काल पयरूच बांदल्या पाटी हांगासर आमची देवाची गोड्या पडली ना, पयरूच बांदल्या. आं ओके. कितले लोक खाता ही सबंद? कितले लोक उदक खाता हे? ए हांगा ही शिरोडकार आमी आसा पळय कुटुंबचे, पूण न्हांवपा बिवपा दादले बिदले येता अशी. उदक न्हांवपाक मागीर येता? हय हय, न्हांवपा येता कोण अशी क्रिश्चन बिच्या वाड्या वयली अशी येता न्हांवपाक. कपडे बी हांगा धुयता? हय, आमी कपडे बी हांगा धुता. आनी लागीं अशें कांय ना? ना ना. होळ बी कांय ना, न्हंय बी ना कांय? ना, तशें कांय ना. फक्त जरीचेरूच? हय हय, घरचेरूच डिपेंड आसा आमी हांगा. आनी आमदार बी कांय पळयना तुमकां हांगा उदकाची सोय बी करपाक? उदकाची सोय म्हणून आमी केन्ना कॉन्टॅक्ट करपा जाल्यार पंचायत करता न्हू, पंचायत सांगता, अशी सांगता आमी आमकां उदक केन्ना येतलें कितें अशें. टँकर बी येता हांगा? ना, हांगा टँकर केन्ना पळोवना. येना वाड्यार? येना? ना. हांगा कितें म्हणटा वाड्यार? कारा म्हणटा. कारारी. कारा. आं, पूण टँकर हांगा येना, तुमी ह्या झरीचेच उदक वापरता? झरीचेरूच डिपेंड आसा. ओके ओके, तुजें नांव कितें? हिमा शिरोडकर.